झालं की नाही की एंटी नॅशनल म्हणून जे ठप्प मारलेलं पळय त्या लोकांचो नंबर वाढत आसा आणि दिसता कितें की नॅशनल फक्त हे तुल्ल्या म्हणून सरकारान जे आसा ते आणि तेंची चाडटा ते आजूबाजू आसता ते आणि बाकी सगळे तर एंटी नॅशनल जाले. They you give us that space. Yeah. That's the day I'll feel like I'm staying in a democratic country, and then you can call us India's largest democracy. हे पार्लमेंटान ही चर्चा जावची म्हणून हो बोवाळ चल्ला काय कितें ना जाल्यार सादी गजाल तेणें जर शिक्षण मंत्र्यान आयज राजिनामो दिल्लो ते भुरगे रस्त्यार पडल्या तांकां घरा कामां ना मिडिया जेका आतां पॉप्युलरली म्हणटा तेणी कितें केलां तेणी इतल्या तरेची कंटेंट आमचेर मारून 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 लोकांक डिसेन्सिटायज केला जेणे करून आमची जी एक केपेबिलिटी एक डिस्क्रेशन आसता की सत्य कितें आनी फट कितें हें डिसायड करपाची जी आमची हें आसता पळय ती खंय तरी नश्ट जाल्या. पण हे जे दुर्योधन मातल्यात पयलीं ते इतले मातल्या की महाभारत अटळ आसा. And we are already announcing it's a peaceful protest. जाल्यार वेल्डिंग कित्याक पयलीं करपाची गरज आसली? Why so many restrictions? Why दाणे, tear gas? टेजर्स ते इलेक्ट्रिकेट म्हणजे टेजर्स असतात Yes. ते सुद्धा मानले. Yes. Also दाण्यांक I heard there were nails. फातर घालून गाडयो हाडून थंयसर दवरलेल्यो. So that's what I'm trying to say that competition is tough. तांकां ट्रेनिंग आसता पळय ते एक तर जमनीर बळी मारपाक हांगार केन्नाच मारपाचें आसता हांगार मारपाकूच जाल्यार तांकां यू हॅव टू हिट देम अंडर द नी. रायट. इतले हेड इंजरीज कश्यो जाल्यो बरोबर. हे सगळे आयज लोक त्या दोळ्यांनी पळयता आनी हेची रिपरकेशन्स येतली आनी ती खूब वायट जातली. आमी कितलेय ना म्हणले जाल्यार नेपाळ जातले, बांगलादेश जातले, श्रीलंका जातले, जे कितें जावपाचें ते जातलेच जातले. नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. देशाचे तरणाटे उठल्यात आणि जेन्ना तरणाटे उठटा जेन्ना तरणाट्यांचे रगत सळसळटा तेन्ना सत्तेक प्रश्न पडप, सत्तेक थोडोसो भंय दिसप, थोडेशे सत्ता उचंबळीत जावप हे सगळे खूब नॉर्मल आसता आणि तेच सध्या भारतात जातना आमी पळयता, आमच्या सुपुल्ल्या गोंयान जातना आमी पळयतात. प्रश्न आशिल्लो नीट पेपर लिकाचो तो आता फक्त भारत किंवा दिल्ली पुरतो उरूंक ना, तो आता दर एका राज्यान आमकां तेचे पडसाद उठ्ठना दिसतात. आमच्या गोंयान प्रोटेस्ट जातना आमकां दिसतात, पूण ते प्रोटेस्ट तो आवाज चेपपाचे यत्न जातना आमकां दिसता. खंय तरी सरकार परमिशनां दिना किंवा परमिशनां दिना ताच्या फाटलें कारण जेन्ना विचारतात तेन्ना ताची गरज ना अशे तरेच्यो साद्यो सरळ जापो आमकां मेळटना आमी पळयतात. एकंदर हो विशय कितें आसा, एकंदर सरकाराक आयज कित्याक भंय पडला आनी जो डिसेंट आसा, जो विरोधी विचार आसा, खंय तरी तरणाटे आपलो विचार व्यक्त करतना दिसता, तो आयज सरकाराक कित्याक नाका जाला, ह्या एकंदर प्रश्नाचेर एकंदर विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आनी चर्चा करपाक आमच्या मदीं 3 मानेस्त हांगा आसात. आमचे पयले मानेस्त आसा मानसीबाई, मानसी कुमार जुवेकर, एक इंडिपेंडंट जर्नलिस्ट. आमचे दुसरे वक्ते आसा कौस्तुभ नायक, PhD स्टुडंट, तशेंच एक बरो लेखक. आनी आमचे तिसरे पॅनलिस्ट आसा देविदास बामणकार, इनाफ इज इनाफ या चळवळीचे ते सध्या स्पोक्स पर्सन आसा, स्वता एक बरे कलाकार. कौस्तुभ, तुज्या कडल्यान सुरवात करता की एकंदर विरोधी आवाज जो आसा किंवा हो जो डिसेंट आसा तो कितें नवो न्ही, दर एक सरकार ते करत आयल्या, पूण फाटलीं कांय वर्सां कितें बदलला जाका लागून आमकां आतां प्रखरपणान दिसपाक लागला की खंय तरी हो विरोधी विचारूच नाका अशे तरेच्या लेवलाचेर आमी पावल्यात काय कितें? पयलीं कितें जाल्लें जेन्ना हें सरकार पळय सुरवातीक स्थापन जाल्लें 2014 तेन्ना हळूहळू तेणी सांगलें की मुस्लीम वायट, तांकां मारप नॉर्मलायज जालें. मागीर हळूहळू स्टुडंट्स फायट, आमी JNU आशिल्ले तेन्ना JNUचे भुरगे एंटी नॅशनल, अर्बन नक्सल हें एक. मागीर फार्मर्स, मागीर आदिवासी अडाणीच्या अगेन्स्ट कोण प्रोटेस्ट करता ते. आतां जालां कितें की एंटी नॅशनल म्हणून जे ठप्प मारलेलो पळय त्या लोकांचो नंबर वाडत आसा आणि दिसता कितें की नॅशनल फक्त हे तुल्ल्या म्हणून सरकारान जे आसा ते आणि तेंची चाडटा ते आजूबाजू आसता ते आणि बाकी सगळे तर एंटी नॅशनल जाल्या. सो तांकां दिसता की जेन्ना वॉयस तूं कितें आसा, तूं एक 4 लोकांक तूं सायडीक आयसोलेट करून तूं हें करपाक शकता, तांकां टार्गेट करपाक शकता की हे कितें म्हणटा ते अनसिव्हिलायज्ड एलिमेंट्स आणि हे. पूण जेन्ना इतल्या व्हडल्या नंबरांनी जेन्ना लोक रस्त्यार देंवता आणि इतले विविध विशय आज लोकांक भेडसावता ते तूं क्वेल करपाक शकना. सो देन पीपल वील फील की द स्टेट वील फील की आतां आनी खंयचे तरी मोड वापरून ते तेंचो डिसेंट जो आसा तो बंद करपाचो. तेजो
आय थिंक दिस इज द आउटकम ऑफ दॅट काइंड ऑफ थिंकिंग. देवाबाग हेच विचारता की एकंदर आमी पळयतात की हो आवाज आमकां हळूहळू वाडटना दिश्टी पडटा. गोंयानूय बी आज तरेतरेचे प्रोटेस्ट चल्ल्या. तेच सरकार आसा, त्याच पक्षाचें सरकार आसा. इनफ इज इनफची चळवळ चल्ल्या किंवा तुमी कला अकादमी अगेन्स्ट कितलेचो स्टेप आतां जाल्यार उलयतात. सरकार आयकता काय कितें? सरकार आयकल्ल्या भशेन करता फक्त. इनफॅक्ट सरकाराची जी म्हणजे नाकर्तेपणां आसा पळय न्ही तेंचे कडेन सरकार सांबाळपाक जमना हो जो तेंचो विशय आसा पळय, आनी तांकां दिसता ते सरकार चलयता म्हणून, कारण ते खुबशे लोकांक म्हणजे खुश करपा सारक्यो घोशणा करता आनी लोकांक पिशे करपाचो प्रयत्न करता, पण ते म्हणजे प्रत्यक्षान खरें सरकार काय कितें हो विशय आसा. सो अशा टायमार ते ही सगळी योजना करता की जास्तीत जास्त लोक हे रस्त्यार येवचे, तेंच्यांनी बोगो मारच्यो, ते ह्या हितूनय इनवॉल्व उरचे आनी आमकां लुटपा खातीर, खजिनो लुटपा खातीर तांकां जी कितें हें जाय ती वाट मेकळी करून दवरची. तुमी मारा बॉब म्हणटाले ते. लास्टाक आमी इलेक्शनाक कितें करपाक जाय आमची गणितां, जावं ते एसआयआर, जावं ते ओपोजिशनांचे कांय आमदारांक विकते घेवन सरकार घडोवपाचें काम, हे सगळें करपाची यंत्रणा तेंची फिक्स आसल्या कारणान ते कोणाक भियेना. हो जो दुर्योधनी हट्ट आसा पळय न्ही तो आयज आमकां मारक ठरला, जावं तो गोंयांत जावं तो देशांत. कारण तेंचें आतां कशें आसा की खंयच्याय परिस्थितीन आतां काल पळयना तुमी एलओपीक तेंच्यांनी अशे तरेन उखल्ला. लास्ट मोमेंटाक एलओपी राहुल गांधीजी हेजेर येयलो, फ्लोरार येयलो आनी तो तर डायरेक्ट वचून थंयसर तेच्या दारानूच बसलो. अशा टायमार त्या मनशाक जर तुमी हें करता जाल्यार मेसेज कितें दिता? म्हाका महाभारताची ही सगळी चिन्नां दिसता आनी फुडें एक महाभारत घडपाचें आसा हेजो आतां अंदाज येवपाक लागला. माझी जशें हांणी म्हळें, सरान म्हळें की सगळ्या तरेची यंत्रणा आमी तांणी हाज्याय पयलीं वापरिल्ली पळयल्या. आयज ते पुलीस सारकिल्ली यंत्रणा वापरतना आमकां दिसता. गोंयान जे प्रोटेस्ट आतां कांय दिसा फाटीं प्रोटेस्ट पणजे जालो, म्हापशां मडगांव जेन्ना ते करपाक गेले तेन्ना पुलीस तांकां परमिशनान न्हयकारता, अशे तरेची परिस्थिती आसा. सो एकंदर कोणाकूच डिसेंट नाका जाला काय कितें? एक सर म्हणटा तशें की खंय तरी लोकांक जमनीर हाडप आनी तांकां बॉम्ब मारपाक लावप, पूण आयज हीच बॉम्ब तांकां त्रास करपाक लागल्या काय कितें? माझे पर्सनल एक्सपिरियन्सान सांगता. फ्यू डेज अगो जे आमच्या बरोबर घडले, आय वॉज देअर, अर्नब असलेलो आणि शोहेल फुर्ताडू. आम्ही तिघांनी इनफ इज इनफाचो जो असलेलो कॅम्प प्रोटेस्ट, वी हॅड अटेंडेड दॅट प्रोटेस्ट. आणि जेन्ना आमी आतां भायर जाल्यार आमकां डेमोक्रेटीक स्पेस दिसच ना, बट जेन्ना आमी एज यूथ वी अटेंडेड दीस प्रोटेस्ट ऑल्सो, वी वर इन अ स्पेस इनसायड द TCP ऑफिस, जी एरिना आसा त्या स्पेसान आसले. एटलिस्ट देर वी शूड फील सेफ टू आस्क क्वेश्चन्स, रायट? सो हांव आनी अर्नब जेन्ना बरोबर आसली, ही रेज्ड हिज हँड, ही आस्क्ड मी फर्स्ट, लेट्स डू दिस, एंड I said go ahead, and I was one of them who was actually encouraging him to do it. So जेन्ना हात उखलून तेणेन तो प्रश्न केलो, विचारलो, in that space at least we should have seen little bit of democracy, right? तो आमकां दिसूना, ना कोणाचो सपोर्ट येवना, तो आवाज थंय तेंच्यांनी whatever they stopped us. After the protest was also over, we were in fact the last ones to leave the campus because Shohel had some 39 HA applications to be submitted to TCP. So we were there towards the end, till the end. आणि त्यांना सुद्धा मीडिया थंय असली. Now why I'm blaming media is also because they are the communicators. They are the first people to reach the message. Whoever has not attended the protest, थंय कितें चल्लां तें मिडिया सांगता. आतां तुमकां सपोज एट दॅट पॉयंट मेळना, एटलीस्ट मिडियाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली की आफ्टर दिस एंटायर थिंग वॉज ओवर, दे शूड हॅव आस्क्ड कम टू अर्नब, आस्क्ड हिम द क्वेश्चन अबाउट बाबा तूं कसलो इशू वयर काडटा, मेन्शन एंड आस्क. Nothing that's what happened. Only media was live. मागीर ते पार्ट्स कट करून क्लिप्स ते व्हायरल केले, रील्स म्हणून व्हायरल केले, आणि हेडलायन्स आर रॉंग. आय मीन मिसलेड, एवरीथिंग वॉज मिसलेड. इवन नाव इफ यू चेक, आफ्टर आय पॉइंटेड आउट फ्रॉम गोवन विचार, I pointed out which platforms have put misleading headlines. They're still there. There's no correction, there's no changes done to that. After we reached home, आमचे DMs were full because as Goan Vichar, I thank God I have a platform for me to voice out. I माझ्या प्लॅटफॉर्मार एक इन्फॉर्मल कॅज्युअल व्हिडिओ घातलो ऑफ मी, शोहेल, अर्नब टॉकिंग ओवर देम. द होल आयडिया वॉज दॅट आमी कित्याक इशू वयर काडली, कितें डिस्कस केले, ते वयर काडले कितें आसलें तें आमी डिस्कस करताली.
So after we reached home, our DMs were like Kaustubh said, anti-national. Right. It's such a easy tag to put on anyone right now. Anti-national is still, I'm saying the word I can say, but there are so many words that I don't want to mention also on this platform here that we got in our DMs. Now till the time Arnav reached home, I was anxious. बरोबर. तो बसीन ट्रॅव्हल करतालो. He did Anything not- can be done to anything. anti-national. We had media who have crossed their lines without blurring faces they put. Yeah. And what has happened to a youth in this state of Goa, we know after that. ते म्हापसाची केस झालेली ती. That same situation was something that I was seeing. I mean, internally, I also spoke to you, Anvesh, Yeah, about this. right. That I'm anxious till Arnav reaches home or बरोबर. till he replies to me saying, "Baba, I'm safe wala." I want to really show my phone and this chat between me and Shohel, where I'm like, Shohel, Arnav is not responding. Would you please call him? See, this is a 30-second call, literally. I was anxious, waited till a lunch break of his. He was at work. And he said, see, he's fine if you want to zoom into this. See, he's fine. He was at school and he's just reached home. And I texted him saying, my heart rate is just stable now. Thank you, Shohel. Yeah. If we are staying in a place like this, how are we even not supposed to, like, ह्या anxious statean आम्ही असा भुरगीं कशी उलयतली? आणि हे म्हाका दिसता तुज्याच बाबतींत ना, म्हणजे दिल्लीचे जे प्रोटेस्ट आमी पळयता आनी थंय जे तरणाटे म्हणजे दे आर एज यंग एज म्हणजे 13-14, दे आर नॉट इवन आउट ऑफ देअर हायर सेकंडरी अशे तरेचे भुरगे थंय अक्षरशः रडटा. Yes. प्रोबेबली कितले जाण पयले फावट आयले आसतले. आनी जस्ट म्हज्या प्रेक्षकांक कळचें म्हणून म्हाका मुद्दम सांगपाक जाय की अर्णवान जो प्रश्न उठयल्लो तो सत्ताधारी पक्षाकूय नाशिल्लो, तो खऱ्या म्हळ्यार अपोजिशनाच्या एका आमदाराक आशिल्लो. पूण तरी आसतना मिडिया धरया किंवा एकंदर जी सोसायटी आसा ती अशा तरेन ताका पळयता. कौस्तुभ, एंटी नॅशनल प्रकरण कितें? इतल्याच खातीर विचारता की भाजपाची जर आमी एकंदर प्रवास पळयलो जाल्यार आमी पळयला की भाजप हो पक्षूच ज्या तरेन वयर चल्ला, तो स्टुडंट प्रोटेस्ट म्हणया किंवा एमर्जन्सी वेळा वयलो प्रोटेस्ट म्हणया, प्रोटेस्टाची हिस्ट्री घेवन हो वयर चल्ला. आयजचे तांचे टॉप लेवल लिडर्सांची नांवां आमी पळयता, ते एका काळा वयले स्टुडंट प्रोटेस्टर्स जे जेलीन गेल्ले आनी ते हाच्या पेक्षा भयंकर तरेन तांणी प्रोटेस्ट केल्ले आसात. आनी ते ऑब्वियसली सरकाराक उध्वस्त करपा खातीरच केले. आज जे म्हणटात की सरकाराक उध्वस्त करपाक आज काँग्रेस मुखार सरल्या अशे तरेचे जे स्टेटमेंट आमी आयकतात, तेन्ना हेच चालू आशिल्लें. तेन्ना ते एंटी नॅशनल नाशिल्ले. तेणी कितें जाला कितें भाजपान तेणी नॅशनलिझमाचो ठेको घेतला. आता गोंयान कशी टेंडरांचे बीन ठेके आता आपल्याच लोकांक दिता पळय बाय नॉमिनेशन आनी तो बीजेपीन तो ठेको घेतला गेल्या काही वर्सान. आनी तांकां कितें दिशिल्लें की एंटी नॅशनल कोणाक म्हणून एक तर ते स्वता वयलो क्रिटिसिजम आनी कितें म्हणटा ते तेंचे जे गव्हर्नन्साचो क्रिटिसिजम आसा ते हें करतले. आतां पयर आमी महाराष्ट्रान पयलें तो पूल पडलो, फडणवीस सांगता महाराष्ट्राचो अपमान करू नका म्हणटा. अरे पूल पडप आणि महाराष्ट्राचो अपमान, तुवें तो पूल पडलो तो महाराष्ट्राचो अपमान न्ही, तुवें ते सांगून दिवप हो महाराष्ट्राचो अपमान. सो इट वॉज अ कन्व्हिनियंट फॉयल टू डायवर्ट ऑल द क्रिटिसिजम कमिंग टू दीस गव्हर्नमेंट. पूण अनबिनाउन्स टू दॅट मग तांकां जालें कितें तें तेंचे कदाचित ते अपेक्षेन आसपाना की तेणी तो तेजो इतलो वापर केलो की आज तूं म्हाका एंटी नॅशनल म्हणल्यार आय एम एन एंटी नॅशनल बिकॉज द कायंड ऑफ नॅशनलिझम दॅट यू प्रीच वी डोंट सबस्क्रायब टू दॅट. आणि आज तुका आयज तुजे प्रोटेस्टान पळय दिल्ली आतां आमी सोड आमी तरी म्हणून ते आमकां जेन्यून आशिल्ले म्हणून ते इतले ते सगळे बिरूद लायले लोकांनी आतां तेजो आमकां काय फरक पडना. पूण काल जे नवे नवे भुरगे येयले आनी जे थंय रिलांनी उलयताले ते सांगता की येस इफ आस्किंग क्वेश्चन इज एंटी नॅशनल देन आय एम एन एंटी नॅशनल. सरकाराक जर प्रश्न विचारप तेंचे कडल्यान अकाउंटेबिलिटी मागप हे जर एंटी नॅशनल आसत तर सो बी इट, तुमी ताका कितें लेबल लाया. सो आय थिंक ते एंटी नॅशनल जे तेंचे एक आशिल्ले पळय दॅट इज हॅज मिसफायर्ड, इट्स अ बॅकफायर्ड ऑन देम. आनी ते आतां लोक हेका बळी पडना आता कित्याक यू कांट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम म्हणटा पळय तशें. लायक दे हॅव बीन डुईंग इट फॉर लास्ट 12 years. पीपल हॅव सीन द डिझायन आनी नाव पीपल आर स्मार्टर. सो ते आतां तुवें कितें म्हणलें म्हणून लोक हेंचे भूलथापांक बळी पडटले अशातलो काय भाग ना. बरोबर. देविदास बाब, एक आर्ग्युमेंट जो सध्या चालू आसा आनी खास करून गोंयांत की वेंचणुको लागीं पावल्या आनी ते मागीर इनाफ इज इनाफ जावन नाल्यार हेर सगळ्यो ज्यो चळवळी सध्या चल्ल्यात त्यो वेंचणुको दोळ्या मुखार दवरून आसात. आनी वेंचणुको आयल्यो आनी इलेक्शन जालें की हे सगळें बंद पडटलें आनी सगळें थंड जातलें अशे तरेचो एक आर्ग्युमेंट हो सत्ताधारी पक्षा कडल्यानूच न्ही, लोकांच्या मनान हो प्रश्न आसा की हे वेंचणुका पुरते काय कितें. अजिबात ना. इनाफ इज इनाफाच्या बाबतींत जर म्हणशात तुमी जाल्यार हांव अशें सांगूंक सोदतां हांगासर की जस्टीस फर्दिनांद बेलो हो आयज 76 वर्साचो जाणटो मनीस. ताका दिसलें
की गोंयांत जें कितें घडटा जावं आमच्या गोंयचें जें कितें घट्टन जाता तेज्या विरोधान आयज जर आमी उबे रावले ना जाल्यार फुडें गोंय हें गोंयकारांचें उरचेंच ना आनी गोंय उरचें ना मुळात हें ताका दिसप हें आमी पयलीं लक्षांत घेवया. कितें गरज आसली त्या मनशाक आयज हें आंदोलन उबें करपाची आनी आमकां त्या खातीर दिसलें की बाबा हो मनीस आज हेका सगळ्यो सुख सुविधा आसा. रिटायर्ड जस्टिसाक जे कितें स्टेटस आसता तो सगळो स्टेटस तो एन्जॉय करता. प्लस ताका कितें घरा कितें कमी आसा म्हणून तो हें आंदोलन करता अशातली गजाल ना. ताका खरीच मना पासून ती तळमळ आसा. म्हणून जी ही चळवळ उबी जाल्या ही इनफ इज इनफ ही चळवळ ही गोंय जे हाती भायर वचपाक लागला पळय ते जो पर्यंत आमच्या हातीन येना गोंयकारांच्या हातीन येना तो पर्यंत चालू उरतली इतलें हांव तुमकां सांगूंक शकता हांगासर. आतां तेजें नामकरण जें करतात पळय ते आपल्या सोयी प्रमाणे ते करतलेच. प्रत्येकाचे एक गणीत आसता. ती गणितां जर त्या इनफ इज इनफाक लागून जर गडबडता अशी दिसता जावं तो मागीर सत्ताधारी पक्षाक तर आमी डायरेक्ट हें करता आनी विरोधी पक्षाकूय दिसता की बाबा हे येयल्या उपरांत आमचें कितें फाटल्या दारान दुकान चल्लां तेंय बी बंद जातलें काय कितें अशें जर दिसता जाल्यार कदाचित इनफ इज इनफाच्या बाबतीन अशें उलयलें वचूं येता. नाव कमिंग टू द पॉयंट आमच्या ह्या आंदोलना बद्दल आतांचें खरें सांगपाचें म्हणल्यार हें आंदोलन उबें जालें कित्याक तेंची एकूच मागणी आसा. ज्या मनशाक लागून 20-22 भुरग्यांनी आत्महत्या केल्यो त्या मनशान पयलीं खुर्चे वयल्यान सकयल देंवचो. ह्यान पयलीं केन्ना हें घडलें ना तर ह्यान पयलीं राजिनामे जाले ना. जे मंत्री म्हणजे जेंकां स्वताची नैतिकता आसली जावं तेंकां कितें तरी स्वता बद्दल स्वाभिमान आसलो ते मनीस आतां लाल बहादूर शास्त्री सारको मनीस रिजायन करता. इवन आतांचो आमचो बिहारचो जो मुख्यमंत्री देवला पळय तेणें सुद्दां एका टायमार ताका तेन्ना नैतिकता आसली आनी तेणें राजिनामो दिल्लो. ममता बॅनर्जीन स्वता राजिनामो दिल्लो. ममता बॅनर्जी सारकी स्टॉन्च जी नॉर्मली हालपी न्ही त्या मनशान सुद्दां ही नैतिकता दाखयली जाल्यार ह्या मनशाक कित्याक दाखयना. तर हेंची म्हाका दिसता गणितां अशी आसा की हेंचे कडेन पार्लमेंट चलोवपा जायना. हेंचे कडेन सरकार चलोवपा जायना. सरकार हेंच्या हाती भायर गेल्लें आसा. रिणां गरजे भायर सगळी वाडोवन दवरलेली आसा आनी ती खंयच्या तरी हेंची कर्जमाफी करपा खातीर ती थंयसर पावयता आनी ती इनडायरेक्टली खंय खंय पावता हें सगळ्यांक आतां उगडें जावपाक लागलां. तर हें पार्लमेंटान हेची चर्चा जावची न्ही म्हणून हो बोवाळ चल्ला काय कितें ना जाल्यार सादी गजाल तेणें जर शिक्षण मंत्र्यान आयज राजिनामो दिल्लो ते भुरगे रस्त्याक पडल्या तांकां घरा कामां ना. जे मनीस आयज आंदोलनां करता तांकां कामां ना ते कित्याक रस्त्यार येता. तर हेंकां रस्त्यार हाडप हें सरकाराचें एक हें आसा ध्येय आसा अशें एकंदरीत दिसता. सो दॅट हे सगळे येयले बोवाळ घातले पार्लमेंट आमकां एडजॉर्न करूंक गावले आनी पळय ते आमी चलोवंक सोदता हे पाड घालता अशी करून एक ब्लेम घातली की हेंची चोरी सगळी लिपता न्ही. तर देविदास बाब तुम्ही नैतिकतेच्या मळे म्हणून नैतिकता एक तर दाखोवपाची रेजिग्नेशन दिवपाची नाच पण उरफाटे जस्टिफिकेशन की कित्याक रेजिग्नेशन दिवचें न्ही किंवा एकंदर जी सगळी चळवळ चालू आसा ती कशे तरेन पॉलिटिकल म्हणजे आमी हांगा हो पडसाद शूट करता आसतना काय वेळ फाटी गोंयांतल्याच एका सिनियर लिडरान की आमचे भाजपाचे तरणाटे रस्त्यार देवले जाल्यार हांगा सगळे नश्ट जातले अशा तरेचो स्टेटमेंट केल्लो आसा. सो मानसी इज दीस इवन अबाउट काँग्रेस वर्सीस बीजेपी आनी आमचे तरणाटे दोळे उक्ते दवरून आसात काय कितें की तांकां ह्या सगळ्या जशें सरान म्हळें की पार्लमेंट चलूंक दिवचें न्हय अशा तरेन हे सगळें चल्लां. सो तरणाट्यांक हे जे अंडर करंट्स आसात ते दिसतात काय कितें ह्या सगळ्या बोवाळांत. See, I always governance and politics as two different buckets पळयला. हे मिक्स करपाची कंटिन्युअस ट्रायल्स चल्लेलेच आसा अशें म्हाका दिसता. यू कॅनॉट ब्लेम एवरी टायम तुमी लेबल्स घेवन लायले भुरग्यांचेर की दिस इज बॅक्ड बाय बीजेपी, दिस इज बॅक्ड बाय काँग्रेस आनी इट्स नॉट दॅट वी हॅव ओनली 2 ऑप्शन्स. देर आर मेनी मोर ऑप्शन्स वी कॅन गो फॉर इंडिपेंडंट टू येतले फाल्यां कोण. सो द नॅरेटिव्ह इज दॅट की यू हॅव A and B and you are either funded by this one or that one. आता कालच्या टोर्माटाचे सुद्धा there also they made it this thing because Congress is telling you to delete it, you deleted the tweet or something.
तेही झाले. इट इज बॅक नाव. So every politics, I think everything is not the solution. And if you are doing it, we don't want to get into that bucket. आता जितले प्रोटेस्ट कोण कोण ऑर्गनायज करतात सगळी पॉलिटिकली बॅक्ड ना. हांव माझे इफ आय वॉन्ट टू टॉक अबाउट माय सेल्फ आय टेल यू अँड आय वॉन्ट टू से दिस. Do not text me in my DMs how much do you charge for a reel. I do not charge for reels. This is not my primary source. This platform is not my primary source of earnings. I have another job and I don't depend on this. So if next time आता होते ethics चे उलयताले पळय, I will forget my ethics and I will send screenshots and put it up saying this person asked me how much do you charge for this. And they must be doing this to everyone. Everybody, I'm sure, but somebody has to come up and say, "Baba, हे चल्ला." I see a balanced point of view because I have friends, Munu, I don't know, should I call them friends or not, I don't know. But friends on Facebook or friends on Instagram, they stalk my profiles. They see my stories and everything. They know my point of views now. And they have been friends also in the past because aslo maga space, ek safe space where I can put out my point of views and I can disagree with them in that space. And I still do that. इफ कोण डेटा घालनासतना एक बेश्टो स्टेटमेंट पास करता, हांव एक मेसेज धाडटा, बाबा हे वाच, तुवें कितें म्हटलां तें वाच, एंड देर इज अ कम्फर्टेबल स्पेस देर. This should be in open. This shouldn't be in my DMs. This shouldn't be safe. The day you give us that space, that's the day I'll feel like I'm staying in a democratic country. And then you can call us India's largest democracy. Because yesterday that youth leader said that. So lot of content is there online. आणि बरेचशे असे बी लोक असतात जे घरान बसून ते कंटेंट पळोवन डिसायड करतात की हू इज रायट ऑर रॉंग. आणि जशें वदळच्यान आमी उलयतात की आमी मिडिया कितली खंय टिल्टेड आसा हेंय बी पळयता. सो हे जे सगळे अल्गोरिथम्स प्ले जातात त्या सगळ्या हातून तरणाट्यांनी कशा तरेन सॅनिटी दवरप. वन थिंग फॉर शुअर इज टू कम ऑन ग्राउंड, बट देन हाऊ डू दे जज what is right and wrong, and how do they set their perspectives based on this? Karan it is very easy to sit at home, read a few things आणि मागीर algorithm plays and तुका तेच दाखवतात सगळे जाण, जे केन्ना केन्ना कळच ना की अरे हे आपण पळयता ते खरें काय फट. सो ह्या सगळ्यातून कशे तरेन आपली बुद्धी वापरप तरणाट्यांनी याची. दोन गोष्टी आसा. एक तर गेल्या वर्सान ज्या तरेचे एक मिडियाचो एक हें आसा, कितें लिनींग आसा पळय, गोदी मिडिया जेका आतां पॉप्युलरली म्हणटा, तेणी कितें केलां, तेणी इतल्या तरेची कंटेंट आमचेर मारून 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 लोकांक डिसेन्सिटायज केल्या, जेणे करून आमची जी एक केपेबिलिटी आसता, एक डिस्क्रेशन आसता की सत्य कितें आनी फट कितें हें डिसायड करपाची जी आमची हें आसता पळय, ती खंय तरी नश्ट जाल्या. ओके, सो वी हॅव लॉस्ट दॅट केपेबिलिटी. सो रवीश कुमार म्हणटा की टीव्ही पळोवप बंद करा पयलीं. ना, खूब जाणांनी इनफॅक्ट बंद केलेय बी, न्यूजपेपर वाचपाचें बंद केलें. आणि अल्गोरिदम इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग की ते आता तू इट कॅन रिअफर्म, बट आता जर सपोज ट्रेंडिंग कितें आसा, आता जर तू माझो जर एप पळयत, इट इज ऑल अबाउट दिल्ली प्रोटेस्ट. बरोबर, रायट. आणि इट इज ऑल्सो रिचिंग टू अ काइंड ऑफ पीपल हू डू नॉट युजली सबस्क्राईब टू दिस काइंड ऑफ हें, बट ते युजली केन्ना शेअर करना, ते आज लोक उलोवपाक लागल्या. सो दिस चेंज विल हॅपन, बट ते आसा की ह्या सगळ्या मिडियाच्या भायर आमचे जे कितें फॅकल्टीज आसा आमकां डेव्हलप करपाक मेळटा, किंवा रिडिंग म्हणतो, किंवा लायक जस्ट थिंक लॉजिकली, की बाबा हो जे उलयता पळय तेका कितें बाबा बेस कितें आसा. वी हॅव एक्सेस, आतां कशें आसा, वी हॅव एक्सेस टू इंटरनेट. सो तो जर कितें उलयता ते फॅक्ट चेक करपाकूय आमकां इंटरनेटारूच मेळटा. बरोबर. सो वी कॅन ऑल्सो डू दॅट. आय थिंक दॅट एज अ सिटीजन, आय थिंक इट इज आवर रेस्पॉन्सिबिलिटी टू डू दॅट काइंड ऑफ रिगर, की मातसो बाबा हो कितें उलयता पळय ते मातशें चेक करा. म्हणजे पयलीं कशें आसतालें, पयलीं त्यो थोडे कॅसेटी बीन येताल्यो, ते राजीव दीक्षिताल्यो आनी हेज्यो बीन, तेन्ना लोकांक इतलें हें नाशिल्लें, सो पीपल बॉट इन टू दॅट आणि दे फॉर्म देअर ओपिनियन. पूण आज कितें आसा, तुका एक गुगल सर्च केल्यार किंवा एआयचेर बीन यू कॅन फायंड आउट ओके वॉट आर द डिफरंट एस्पेक्ट्स ऑफ द सेम. कित्याक लोक कितें करता, लोक तुका ह्या कपाची तुका इतलीच बाजू दाखयता, फाटली दाखयना, सायडीतली दाखयना. सो तो तुजो हें की बाबा तुका कितलो इन्फॉर्म्ड रावपा जाय. दॅट्स अ चॉयस फर्स्टली पीपल हॅव टू मेक. बाबा इफ आय हॅव टू बी इन्फॉर्म्ड देन आय हॅव टू ऑल्सो डू दॅट लेबर. So that is, I think, I would say. देवदा सर, एक गजालची खूपदा आमी आयकतात की एक तरेचो भंय ह्या सरकारान तयार केल्लो आसा, आनी भंय म्हणटा आसतना कसो की इट कम्स डावन टू इंडिविज्युअल्स. ट्रान्सफर कर ताका, नाजाल्यार ताचें काम करनाका, नाजाल्यार केलें जाल्यार म्हणजे आतां जशें आनी म्हळ्यार की तो अणव बाबडो घरा पावता म्हळ्यार ताका न्हीद नाशिल्लें, अशें तरेचें एक भयाचें वातावरण तयार केल्लें आसा. सो ह्या भयाच्या वातावरणाक लागूनय खंय तरी आयज मेरेन लोक
फाटी सरताले काय कितें. आनी आतां तुमकां खंय तरी दिसता हे एकंदर फाटल्या कांय दिसाचे हो जो सगळी जर्नी पळयल्यार की तातूंतल्यान आतां भायर सरपाक लागल्यात लोक. म्हणजे जे तरणाटे काल मेरेन बाबा म्हज्या फ्युचराचे हांव विचार करता म्हाका हें पडिल्लें ना म्हणटाले ते आज थंय दिसतात. सो खंय तरी ह्या तरणाट्यांक एक जाग आयल्या काय कितें. ते मागीर विशय तांचो आसूं पूण एकठांय जावन आतां मुखार वचप गरजेचें अशें तरेचें. परिवर्तन हो जगाचो नियम आसा आनी तो केन्ना कोण हे सांगूंक हे करूंक शकता. कोण तरी व्हडलो मनीस सांगून गेल्लो आसा कित्याक हांगा घेतलेलो ते मागीर धार्मीक हे येवपाक नाका म्हणून हांव ते नांवूय घेना. सगळ्या जगाक खबर आसा ताणें सांगलेलें आसा परिवर्तन हो जगाचो नियम आसा. हेंच्यांनी कितलेय शोपडे बडयले न्ही शेवटी परिवर्तन हे जावपाचेंच आसा. लोक सोसून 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 म्हणून कितलो सोंसतलो. कारण हे जे दुर्योधन मातल्यात पळय न्ही ते इतले मातल्या की महाभारत अटळ आसा. हांव परत परत महाभारताच्या दोतोरीच्यान सांगता कारण कशें आसा तांकां ती भाशा कळटा. कारण आमकां समोर दुर्योधन दिसता आमकां शकुनी दिसता सगळे कॅरेक्टर जे आसा पळय हे दिसपाक लागल्या. तो भंय बरोबर तूं सांगता ते प्रमाणे काल आमकां जे दिसतालें आतां म्हणजे बऱ्याच वेळार कितें जाता की आमी इतले सगळे तकली फोडटा. आतां हांव रिटायर्ड मनीस आनी हांव ऑफिसर म्हणून गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणून रिटायर जाल्या उपरांत आयज ह्या हितून हे केला. आमचो जस्टीस रिबेलो रिटायर जावन आयज आंदोलन लीड करता. अशा परिस्थितीन भुरगे कित्याक उठना काय हे आमी झगडटा ते कोणा खातीर. आमी आमचें आयुश्य सेटल जाल्लें आसा. आमी बरे भशेन सुशेगाद रावन जगूंक शकता. हे उठना कित्याक. अशी जेन्ना परिस्थिती निर्माण जाल्ली तेन्ना काल जे कितें जालां आतां तेजे बद्दल म्हणजे तांकांय कोणी तरी बीजेपीनूच हे प्रोवोक केल्या आनी जावं तांकां हायर केल्या अशा प्रकारचे हे पण ते उलयता ते कोणाच्या विरुद्ध. ते जर सरकारा विरुद्ध उलयता ते एका विशिश्ट कारणांक लागून उलयता. त्या कारणाचेर आमी सद्या हे करुया. कारण झगडटात न्ही ते तांकां सपोर्ट करप आनी हे बऱ्यापैकी आनी ते अनिवार्य आसा. ते जावपाचेंच आसलें. फक्त हांव वाट पळयतालो जावं आमी वाट पळयताले की केन्ना घडटले काय हे भुरगे केन्ना उठतले काय. आयज त्या भुरग्यांक जेन्ना आयज तेंचेर जो अटॅक जालो अतिशय दुर्दैवी गजाल काल पयर जी घडल्या. कारण ते शांततापूर्ण इतले दीस. आनी म्हाका एक सांगा आतां जे तांकां ब्लेम करतात जे कितें सांगता की तेंच्यांनी मिस्टेकी केल्यो तेंच्यांनी मिस्टेक आमी पळयल्या कांय व्हिडियोज आतां म्हणजे अशे सर्क्युलेट जाता की जे पुलीस न्ही ते दाणे घेवन थंय मारताले. म्हणजे जे दाढीवाले आसले म्हणजे आतां गव्हर्मेंट ह्या लेवलाचेर पावले काय कितें म्हणजे अनिती इतली जाल्या अधर्म इतलो जाला. हे धर्माच्यो गजाली सांगपी मनीस आयज अधर्म इतलो जाला की ते गुंड हाडटा आनी पुलिसांक सपोर्टाक थंयसर आनी त्या भुरग्यांचेर मारूंक लायता. हे टिनेजर्स जे आमचे भुरगे आसा ते आनी हे सगळे आयज लोक त्या दोळ्यांनी पळयता आनी हेजी रिपरकेशन्स येतली आनी ती खूब वायट जातली. आमी कितलेय ना म्हणले जाल्यार नेपाळ जातले बांगलादेश जातले श्रीलंका जातले जे कितें जावपाचें ते जातलेंच जातलें. हेंच्यांनी आतां स्वताक सावरपाक जाय पण ते सावरचे ना कारण तेंचेर सांवार येयल्लो आसा आनी हो सांवार तांकां काबार करतलो इतलें शुअर. माझे सरान म्हळें तशें की कितलेशेच व्हिडिओ आज आर इन पब्लीक डोमेन येट आज सुप्रीम कोर्टान सुद्दां सरळ सांगलें की आमकां तुमी व्हिडिओ दाखोव नाका आनी आमचो टायम वेस्ट करूं नाका. अशा तरेचें स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्टान. आय जस्ट सॉ व्हेरी सिनियर पुलीस ऑफिसर जिका आमी खूब हाणे पळयतात नांव घेना बट शी जस्टिफायींग की ना अनलेस प्रोवोक्ड पुलीस वील नॉट डू इट ऑर पुलिसांक सॅडिस्ट प्लेजर्स घेवपाचें ना ह्या हातूंतल्यान अशा तरेचें. अँड डिस्पायट ऑफ ऑल दीस यूथ आर स्टील देर. म्हणजे जंतर मंतराचेर पयलीं जितलो लोक आशिल्लो ताच्या पेक्षा चड आयलो. तुका दिसता की तरणाटे हे सस्टेन करपाक पावतले वेदर इट इज इन दिल्ली म्हणया किंवा आज गोंयानूय बी आतां तेच सुरू जाला की हांगा परमिशना ना थंय परमिशना ना. आनी दीज आर फर्स्ट टायमर्स तशें पळोवंक गेल्यार जी फर्स्ट टायम कोण तरी रस्त्यार आयिल्ली. यू फील दॅट यू नो द टायम हॅज कम वेर यूथ वील बी एबल टू होल्ड दीस आनी आपल्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो पुराय जाल्या शिवाय फाटल्यान उठचे ना अशा तरेचें सिच्युएशन आमी पळोवंक शकतले काय कितें. I agree it's a tough competition because थंय जे रिपोर्टर सुद्दां तांकां अलाव केल्ले भितर वचून क्वेश्चन्स करपाक जर्नलिस्ट. थोड्यांक अलाव करूं नासले थोड्यांक जर्नलिस्टांकूय पडलेले आहा दाणे बट थोड्यांक भितर एंट्री मेळलेली. ते जे क्वेश्चन सुद्दां विचारताली तांकां the question they were asking were about GK, you know, apart from what the real issue is. The question was about GK and all. That same time सर जशें मेन्शन करता तशें हांगा आमी पिंक फोर्स म्हणून एम्प्लिफाय करता आसा म्हणून थंयसर दादले पुलीस बायलांक मारताले.
बरोबर. वेन वी आर ऑलरेडी अनाउन्सिंग इट्स अ पीसफुल प्रोटेस्ट, जाल्यार वेल्डिंग कित्याक पयलीं करपाची गरज आसली? वाय सो मेनी रिस्ट्रिक्शन्स? वाय दाणे, टियर गॅस? टेझर्स, ते इलेक्ट्रिकेट टेझर्स असतात बरोबर. Yes. ते सुद्धा मानले. बरोबर. येस, ऑल्सो Even- दाण्याक आय हर्ड देवर नेल्स. फातर घालून गाडयो हाडून थंयसर दवरलेल्यो. So that's what I'm trying to say, that competition is tough. Where one side you're asking a 17-year-old, someone not even voting, Arnab by the Yeah. way is 17, he's not Right. even voting. Yeah. So असले आमचे सपोज असल्यांक अटॅक करता. One side somebody who's not even voting is asked questions, GK questions, and on the other side somebody in authority can openly say, I don't watch TV, I'm not following news, Right. is not cross questioned. So you can imagine the hypocrisy level आम्ही खंय पावल्या ती. बरोबर. आणि influential people are there everywhere. So if you are influenced, backing आसा जाल्यार you think you can influence other people and take action. So I don't understand की future कितें आसलो. I think the solution would be unity of people who believe that we need to have a change, and there has to be constant change. You cannot paint the entire country saffron. That's not democracy for me. And again, you have to keep changing it whenever we get opportunity to. So that's what I believe in, and I think hopeful optimism is something that I think we should Right, stick right. to and cross question people. राईट. कौस्तुभ, माझ्याकडे टाइम संपला. लास्ट क्वेश्चन घेता, ज्या त्याने जशें म्हळें की रियली कॅनॉट पेंट द एंटायर थिंग सेफरन, बट इज दीस वॉट द लार्जर एम इज? की ही जे आमी सदांच आयकता, एक भाशा, एक धर्म, आता एक इलेक्शन. सो हो जो एथोस आसा ऑफ डायवर्सिटी, जे तरणाटे आयज आमकां दिल्ली दिसता, गोंयान दिसता, ते खंयच्या धर्माचे खंयच्या हाचे आमकां खबर सुद्दां ना. दे आर कमींग फॉर वन इशू. बट इज दॅट द लार्जर थ्रेट जो तांकां आतां खंय तरी तो अचीव करपाक मेळना, अशा तरेची एक खंत खंय तरी आसा, जाका लागून मागीर जी आसा ती यंत्रणा वापरून ती दामटप आनी तो अचीव करपाचो प्रयत्न करप, हो लार्जर गेम प्लॅन आसा काय कितें? I'll just come to म्हाका लास्ट दोन जे क्वेश्चन तुम्ही विचारले, म्हाका आय वॉन्टेड टू ऑल्सो रिस्पॉन्ड टू दॅट. भंय दिसता गालिबचो एक शेर आसा, तितून तो म्हणटा की दर्द का हद से गुजर जाना है, दर्द का दवा हो जाना. जेन्ना पेन एक्सीड्स द थ्रेशोल्ड, इट बिकम्स द क्युअर. बरोबर. भयाचें तेच आसा. एका पॉइंट पर्यंत लोकांक भिवपाक शकता, तेच्या मागीर इट कॅन बिकम देअर स्ट्रेंथ. दर एके जी ते म्हणटा. आणि दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आतां प्रोटेस्टांनी कितें, आमी सुद्दां दिल्ली आसतना वी वॉक्ड इन मेनी प्रोटेस्ट, आणि इवन कपल ऑफ देम वी वर लाठी चार्ज ऑल्सो. पुलीस इज ऑलवेज, ते कशें आसता की तांकां खबर आसा की खंय तांकां आडोवपा जाय, हें करपाक, दे कम ऑल प्रिपेर्ड. ते कितें बाबा लोकांनी प्रोवोक केलें म्हणून हें आसना. आमी एकदां केन्ना जे हिंदुस्थान प्रोटेस्टाक गेल्ले तेन्ना वाटेरूच खंय तरी बॅरिकेड्स घालून आमकां डायवर्ट करून थंय मागीर लाठी चार्ज केलो. सो दे ऑल्सो डू दीस, की तांकां खबर आसता. आनी जे काल मारहाण जालें, आतां म्हजो माव वॉज इन फोर्सीस, सो ही वॉज टेलिंग की तांकां ट्रेनिंग आसता पळय, ते एक तर जमनीर बडी मारपाचें, आंगार केन्नाच मारपाचें आसना. आंगार मारपाकूच जाल्यार तांकां यू हॅव टू हिट देम अंडर द नी. जाल्यार इतले हेड इंजरीज कश्यो जाल्यो काल. दीस थिंग्स. आणि चीफ जस्टिस सेड की आपण व्हिडिओ पळोवपाक, ऍक्च्युअली वी शुड बी थँकफुल टू हिम की तेणेच ऍक्च्युअली एक किट लावन सुरू केली सगळें रेव्होल्युशन. पूण सेकंड, कमिंग बॅक टू युअर क्वेश्चन की इज दीस द तेच म्हणटा की सी देअर आयडिया ऑफ नेशन is not the idea of nation that everybody has. Okay. We are fighting for this nation because it is worth saving. But आमच्या तकलेन किंवा आमच्या इमॅजिनेशन जे नेशन आसा, इट इज मोर इन्क्लुसिव्ह. इट इन्क्लुड्स इट्स फेडरल स्ट्रक्चर, इन्क्लुड्स इट्स डायव्हर्सिटी. हांकां दिसलेलें कितें की आमी एका स्ट्रोकान ते सगळे आमचे आसा पळय, आमकां जशें जाय तशें करतले, आनी वन इलेक्शन इज ऑल्सो वन पार्ट ऑफ दॅट. पूण ते कशें आसा, इंडियाज स्ट्रेंग्थ्स एंड इट्स इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन्स आर सो मच दॅट एनीबडी कॅनॉट ग्रास्प इट एंटायरली. यू कॅन ओनली डू इट फॉर लायक अ पिरियड, बट इव्हेंच्युअली इट विल क्रम्बल. आज झाला कितें बीजेपीचे की दे कांट मॅनेज देअर ओन वेट. आज तेंच्या पावराची वेट तेंचेर इतली आसा, they can't manage it. That is going to take them down. We don't have to end. It's just that it's a game of patience now. की आता आमची एक 10 वर्ष गेली हितून. म्हणटाला our youth has gone into this. Maybe another like whatever 2, 3, 4, 5 years, but it will fall down. खंयचीच सत्ता ही चिरंतन आसना. हिटलर येदो व्हडलो जालो, तेका at the end of it he had to kill himself. Okay. People have to read history.
आणि दिस थिंग्स विल हॅपन. खंयचीच सत्ता कोणी कितलो नॉन बायोलॉजिकल आसा म्हणलो म्हणून तेका सगळे ह्या पृथ्वीचेर जे नियम लागता पळय ते सगळ्यांकूच लागू जाता. सारकें. थँक्यू सो मच तुमकां तिगांकूय. म्हाका दिसता आयज देशांतलो आनी देशांतल्या दर एका राज्यांतलो तरणाटो प्रश्न विचारता आनी त्या प्रश्नांच्यो जापो योग्य वेळार जर त्या तरणाट्याक मेळना जाल्यार एका नव्या बदलाची ही नांदी आसा काय कितें, ह्या प्रश्नांच्यो जापो आमी सोदत रावतले. तुमी पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोवा. The Voice for Goy.